हातूनच आमी एक ल्हानसो आतां रॅपीड फायर खेळया. Are all ready for it? Okay. All right, rapid fire round with आमचो बाब जोरोस. Are you ready? Sure. Okay, आनी तुकडे कार्ड्स आहा and that play card you have to, like, it will be useful for you at some point of time. Okay, so are you ready for it? Definitely. Right. जोरी तर तूं एक रायटर, कलाकार नासलो जाल्यार तूं कोण आसपाचो? शिक्षक, टिचर. शिक्षक, teacher, that is your profession. That was. Okay. इतल्या वर्साचे पिराये मदें तुजी आवडीची एज, पिराय खंयची? खंयची पिराय जावं, म्हाका कांय फरक ना. पूण आवडीची पिराय म्हळ्यार जेन्ना when you become a senior citizen, 60 जाल्या उपरांत तुका सवलत्यो जायते मेळटा सरकाराच्यो. रायट, ओके. तुजो रातीचो सामको लेझी डिनर खंयचो? लेजी डिनर रातचें म्हळ्यार non veg. Non veg, it makes you lazy. Okay. तूं न्हिदता तें बेड सारकें केलें? हो, येस, उठ्ठानाच करून उठ्ठा. ओके, रायट. तुवें बरयलेलें निमाणें कांतार खंयचें? ते भशेन हांवें ताका आतां क्लू दिल्लो पळय तो आदल्या काजारा. ओके, रायट. तुवें लास्ट क्राफ्ट कितें केलेलें उगडास आसा? क्राफ्ट नो, तितलें म्हाका हांवें, I am not that much of this person to do any craft work. Right. अशें कितें आसा जाचेर तुका बिलकूल पयशे वा दुडू मोडूंक दिसना? गरजेचें जाल्यार हांव कितले पयशे मोडूंक कबूल, बट ताचे ते पयशे मोडून म्हाका सोड, हांव पळय ते कितें कोत्ता ताका कसलो फायदो जातलो हें चिंतून म्हाका करचें पडटा. रायट, ओके. आतां वय वो ना तुवें सांगपाचें. तूं तुजे माय भाशे शिवाय आनी हेर भाशे उलयता, वय वो ना? वय. वय. रायट, ओके. तुका ऑडियन्सा सामकारा परफॉर्म करूंक चड आवडटा? वय. ओके. केन्ना तरी तुवें सँडला बरोबर सॉक्स घातल्या? ना, केन्ना ना? ना. ओके, रायट, ओके. तुका कोणाचेरूय नदर दवरूंक लायली जाल्यार तुका दिसता तुज्यान तें करूंक जातलें म्हूण? ना. रायट, वेल डन. तूं तुजो फोन कसो आन्सर करता? कोण फोन करता तें पळोवन, कोणें फोन केला पळय तो. Depends on that. Depends, because if I know that person only I answer. Okay. खंयची एक डीश, एक जेवण तूं चड बरो रांदता? हांव रांदपी व्हडलो न्हय, बट तांतयां भाजू येता म्हज्या. रायट. आतां कंप्लीट the sentence. तुवें एक सेंटन्स कंप्लीट करपाचें. हांव दोन उतरां म्हणटलें. म्हजें काळीज डॅश. तुका रावता. ओके, वाव. तुज्या आवडीची जोकाची पंच लायन खंयची? खंयच्या एका जोकाची पंच लायन खंयची? What is your age म्हाका विचारीत जाल्यार कोण, and I will that the last line of that जबाब will be a punch line. Right, okay. अशें समजुया की तूं एक लेट नायट टॉक शोआचो होस्ट, ओके, जाल्यार तुजो पयलो गेस्ट कोण आसतलो? म्हजो पयलो guest will be a female. Female, why? बायल. तर हांवें प्रश्न विचारल्यार ती म्हाका फटाफट करून जबाब दितली. दादल्यांक कोणाक मेल आसत जाल्यार ते मागीर दोन तीन पाटी चिंततात कितें म्हणूंक जाय पयलीं. रायट, ओके. कोणाच्या मरणा उद्देशी तूं चड दुखी जाल्लो आसा? म्हज्या माय आनी पाय. ओके. तुजे लागच्यान अशी खंयची वस्त चड सांडटा? तुका आतां पळयता तातूंत वोकलां. ओके. अशें कितें आसा जें तुका दिसता लोक तुका खूब फावटी मिसअंडरस्टँड जाता? जेन्ना हांव कसली आडकोळ हाडीत वो कोणाक कितें केलां वो कितें कोत्तात तें सारकें न्हय म्हणून सांगता, that time they don't like me, because चड करून सोमा जोमातींनी ऑर आमचें कितें आहा पळय तातूंत कसलें. रायट. अशी खंयची एक ऑपॉर्च्युनिटी तुजे लागच्यान चुकल्या जी आतां तुका दिसता तुका सेकंड चान्स मेळोंक जाय आसलो? ऑपॉर्च्युनिटी म्हळ्यार म्हजें शिक्षण करतना हांव लॉ करतालो, गव्हर्मेंट लॉ कॉलेज, बॉम्बे. तरी तर हांवें ती कंटिन्यू केल्ली. म्हजे पांय व्हरतलो आनी हांवें कंटिन्यू करूंक ना. म्हाका दिसता I would have been a good lawyer than a good actor. Right, well played, जोरस बाब. आतां फुडें सेजर बाब, रेडी? खंयचे पिरायेचेर तुका गमन आयलें की तूं रायटर जातलो म्हूण? टेन्स. ओके. तुज्या भुरग्यापण आयलें आवडीचें पुस्तक खंयचें? काल आनी आयज. ओके. अशी खंयची एक वस्त आसा जाचेर तुवें कितलेय दुडू मोडल्यार तुका केन्नाच दूख जावची ना? पुस्तक बरोवपाक. ओके ओके तुजी मोगाची आनी लागशिल्ली तुजो कसो उगडास दवरतली अशें तुका दिसता? बरें काळजाचो. ओके. तूं चड दुखी केन्ना जाता? जेन्ना इतलें बरें करून अ, अ, वायट उलयता. ताजी. ओके, खंयची एक काणी तुका परत परत सांगो चड आवडटा? काणयेंतल्यान काणी म्हूण एक हांवें बरयल्ली. Okay. म्हाका सांगूंक मेळ्ळें ती चडशे सुसायडीचेर आसता. ओके, आतां वय वो ना हातून जबाब दिवपाचो. केन्ना तरी तूं कसलो तरी कॉन्टेस्ट जिखला, वय वो ना? वय. ओके, ह्या संवसारान भूत गोस्ट आसा म्हूण तुका दिसता? Do you believe? वय. ओके, एलिसांवा टायमार ड्युरींग इलेक्शन तूं चुकोन आसतना वोट करता केन्ना ना? तूं आयज सापडलो. ओके, केन्ना तरी तूं स्टँड अप कॉमेडी ट्राय करतलो? ना. ऑल रायट, वेल प्लेड. जालें. अशें कितें आसा जें तुका दिसता तुवें ह्या संवसारांत करपाचें उरलां? म्हाका आनीक खूब बरोवपाचें उरलां. ओके, तुका तुजे घरकान्नीक आनी धुवेक ह्या वेळार कितें सांगो दिसता? होच म्हाका सपोर्ट दिला तसोच तांणी फुडाराक दिवचो. ओके, तूं कसो रडटा? दुकानी. ओके, जरी तर तुका दोन ऑप्शना मदें एक विचून काडचें पडलें जाल्यार तूं कितें करतलो? तुवें तुजे सगळे पयशे सांडयले, तुजे लागच्यान सगळे फोटो सांडले, खंयचो ऑप्शन तूं चूज करतलो? फोटो. फोटो. हांव जाणा कित्याक तूं नायसली ते बरें डेकोरेट करून फेसबुकाचेर घालता हांवें पळयलां. रायट, तुजो आवडीचो सिजन खंयचो? ना, सगळो आख्खो सिजनच. ओके, तुज्या आवडीचें उतर खंयचें जें तुज्या तोंडार आसता चलता? मोग. मोग. आवडीचें कांतार? कॉंग्रेच्युलेशन. कित्याक? ते कांतार ते सगळ्याक उपकारता. जेन्ना हांवें म्हणलें आनी एक कांतार आहा तें it's birthday आनी ते जल्माचे कांतारां आल्फ्रेड रोजा रिता रोजाचे म्हणटा. हांवें आयकलां त्या प्रमाणे युकेक it's your birthday म्हूण हांवें एक सॉंग काडलां, तेंच दवरिता म्हणून. ओके, जो रोजाक व्हडल्यान उलो कर. जबाब. All right, well done, yeah, well played.